ॲडव्होकेट भुवनेश्वर आयज चिंबला मिटींग जाली युनिटी मॉलाच्या अगेन्स्ट आनी थंयसर एक अनाउन्समेंट जालें की फाल्यां कोरमयचो कितें तरी प्रोटेस्ट आहा. कितें एक्झॅक्ट कितें आमकां सांगूंक शकता? सो आज जशी चिंबला युनिटी मॉलाच्या अगेन्स्ट जो मिटींग आशिल्ली आनी त्या मिटिंगेक विरेश बोरकारान सांगलां की फाल्यां आमी करमयचे सगळे लोक हे TCP डिपार्टमेंटान वयतले आनी थंय प्रोटेस्ट करतले. आतां हो प्रोटेस्ट आमकां कित्याक लागून करचो पडलो? कारण जेन्ना 5 डिसेंबराक जेन्ना इन्स्पेक्शन जाल्लें आनी तेवूय बा इन्स्पेक्शन जें आसा पळय तें आमी डिमांड केल्लो. लोक सगळे एकठांय जावन एक बस भरून लोक आमी TCP डिपार्टमेंटाक थंय गेल्ले आनी चीफ जे टावन प्लॅनर आसा वर्टिका सो तिका मेळून आमी डिमांड केलो की बाबा रे तुमी आमचे इमिडिएट इन्स्पेक्शन आहा तें करपाची गरज आसात. कारण जो इल्लिगल जो करमयन प्रोजेक्ट चल्ला तेजें काम चलता म्हणून. सो त्या नंतर तेणें बर्नड म्हणून जो ऑफिसर आहा ताका करमय गांवांत धाडलो आनी 5 डिसेंबराक इन्स्पेक्शन केल्लें. आतां इन्स्पेक्शन जाल्लें तें रोडाच्या बाबतींत बाबा कॅरेज एरिया कितकी आसा, विथ कितकी आसा, देन बफर झोन कितकी आसा आनी अकॉर्डिंगली आमकां बर्नडान सांगलें की हो रिपोर्ट आमकां नेक्स्ट वीक म्हणून मेळटलो म्हणून. आतां ऑलमोस्ट मोर दॅन अ मंथ फाल्यां म्हाका 1 म्हयनो जावपाचो आसा. आज पर्यंत आमकां तो रिपोर्ट मेळना. जेन्ना हांव आनी विरेश स्वता 3 फावटी गेले आनी 4थ्या फावटी जेन्ना आमी हितून गेले तेन्ना काडटना आमकां लेटर दिता ते आनी लेटराचेर जस्ट गायडलायन्स मेन्शन करता की 15 मिटर्स प्रपोज रोड आसपाक जाय, 10 मिटर्स प्रपोज झोन आसपाक जाय आनी गायडलायन्स मेन्शन करता. सो आमी थंय गेले आनी जेन्ना आमी थंय त्या दिसा गेले ते लेटर कलेक्ट करपाक, त्या दिसा ती हाफ डे लिव्हर आशिल्ली. ती म्हणपाक लागली आमकां की हेड डिपार्टमेंटान वचा. थंय हेड डिपार्टमेंटान गेली, थंय सगळे बसला कोण मांगरीश म्हणटा तोवूय डेप्युटी टावन प्लॅनर ना आनी स्वता आमदाराक एक रिस्पेक्ट सुद्दां दिवना तेंच्यांनी. फाल्यां बस म्हणपाचें सोडून दी, ताका बाबडे थंय उबो धरला आनी काडून एक आमकां लेटर दिता, स्केच मागल्यार स्केच ना थंयसर. सो हे जेन्ना आमचे कडेन जेन्ना लोकां कडेन जेन्ना TCP डिपार्टमेंट हो सरकार म्हणटा की सरकार गोंयकारां खातीर आसा आनी जेन्ना सरकार जेन्ना गोंयकारांच्या खातीर आसा तेन्ना आमकां आमदाराक स्वता वरच्या पडटा रिपोर्ट कलेक्ट करपा खातीर. सपोज फाल्यां तरी आमदाराचे तर तुमी अशें करता जाल्यार फाल्यां सामान्य जी जनता आसा, जे गांवचे लोक आसा, हिंची फाल्यां परिस्थिती कितें आसतली ती आमकां पळोवपाक जाय. हेचे तुल्यान कळटा. म्हणून आमी कितें केलें की सगळ्या लोकांक फाटीं आमची फ्रायडे आमचे गांवसभाटान कमलावतीचें टेंपल आसा थंय आमी सगळे लोक एकठांय जाले आनी थंय लोकांक उलो मारलो. आज परत आमी गांवांनी आमच्या वाड्यांगेर आनी घरांनी भोंवपाचें आसा आनी थंय भोंवन सांगपाचें आसा की फाल्यां TCP डिपार्टमेंटान सगळ्या लोकांनी करमय पंचायती कडेन 10 वाजता एकठांय जावचें. आमी ट्रान्सपोर्ट अरेंजमेंट केल्लें आहा आनी 10:30 सुमार TCP डिपार्टमेंटान वचून बसतले आमी थंयसर भायर आनी ज्या पर्यंत आमचो प्रोटेस्ट सोंपपाचो ना आमी रात सुद्दां पर्यंत बसपाक रेडी आसात. ज्या पर्यंत तुमी ह्या प्रोजेक्टाचेर स्टॉप वर्क ऑर्डर इश्यू करना त्या पर्यंत आमी थंयच बसून रावतले. आनी फाल्यां सगळे करमयचे लोक आसतले आनी ह्या मिडियाच्या माध्यमांतसून हांव लोकांक सांगूंक सोदता की सगळे जाण फाल्यां सकाळीं आमी करमयच्या पंचायती कडेन सकाळच्या 10 वरांचेर आमकां एकठांय जावपाची गरज आसा आनी 10 नंतर आमी TCP डिपार्टमेंटान वचून चीफ टावन प्लॅनराच्या मुखार बसपाची गरज आसा आनी डिमांड करपाक जाय की इमिजिएटली स्टॉप वर्क कराय म्हणून ही सगळी आज आमच्या बरोबर विरेश वारंवार काम करता. आनी आज जेन्ना चिंबेल युनिटी मॉल जाले आनी ह्या जेन्ना युनिटी मॉलाच्या प्रोटेस्टाक जेन्ना विरेश आशिल्लो जेन्ना ताका रिक्वेस्ट केली तेन्ना तेणी ह्या सगळ्या गोंयकारांच्या मदीं आनी तशेंच बाकीचे एक्टिविस्ट आनी बाकीचे जे पॉलिटिकल लिडर्स आशिल्ले तांकां तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केला की सगळ्यांनी, कारण आज जो अन्याय जाता तो फक्त आज अन्याय चिंबेल गांवगेर न्हू वा करमयच्या गांवगेर न्हू आख्ख्या गोंयभराच्या लोकांगेर जाता आनी ज्या पर्यंत स्वतागेर ही जी पाळी येयना त्या पर्यंत कळना. सो तेज्या खातीर आज सगळ्या लोकां कडेन अपील करतात की तुमगेर येवसर रावनाका. आज गोंयकारांक एकठांय जावपाची गरज आसा, आमी युनिटीन रावपाची गरज आसा. तेन्ना ती खरी युनिटी, ह्या प्रोजेक्टाक नांव युनिटी मॉल दिलें म्हणून जायना. जेन्ना लोकांनी आयज युनिटी दाखयली ती खरी युनिटी आशिल्ली आनी ही सेम युनिटी आमी फाल्यां लोकां कडसून एक्सपेक्ट करता की फाल्यां आमी सगळे TCP डिपार्टमेंटान वयतले आनी हो डिमांड करता आनी ज्या पर्यंत आमकां स्टॉप वर्क ऑर्डर मेळना हातीन त्या पर्यंत आमी भायर सरपाचे ना थंयसरल्यान. भुवनेश्वर आतां तूं म्हणटा पळय ती इन्स्पेक्शन रिपोर्ट दिवंक ना म्हणून 1 म्हयनो जालो म्हणटा तो कितें हें आहा दिसता तुका त्या रिपोर्टान जे तुमकां हें करता ते अवॉयड करता दिवपाक? आमच्या बरे भाशेन सोर्सिसा प्रमाणे कळ्ळा की जो आमकां रिपोर्ट जो स्केच रिपोर्ट ज्या ऑफिसरान केल्लो तो गांवकारांच्या वतान दिल्लो म्हणजे फावरान दिल्लो की सारकें एक्झॅक्ट तेणी एक्च्युअल आनी फॅक्च्युअल पोजिशन जें आसा ऑफ दी प्लेस सदर्न आनी नॉर्दर्न आर्टिस्ट एक्झॅक्टली तेच दिल्ली आसा. आनी फाल्यां तो रिपोर्ट तर ते एडमीट करता, एक्सेप्ट करता आनी हेज पर द रिपोर्ट तर ते इन्स्पेक्शन आमकां रिपोर्ट दिता जाल्यार म्हाका दिसता हो प्रोजेक्ट बंद पडटा
आनी हे आमकां सारकें आमच्या गूड सोर्सिसा कडल्यान कळ्ळा आनी हेजेर इजिली आमकां कळटा की कितके पयशे तेंचे डिपार्टमेंटाक खावयला. आज हो डिपार्टमेंट जो कोणाच्या खातीर करमेच्या लोकांच्या खातीर गोंयकारां खातीर काम करतात काय प्रोजेक्ट प्रोपोनंटा खातीर काम करता हेजेर सगळे सिद्ध जाल्ले आसात. म्हणून ह्यो सगळी मिली भगत आसा. आमी 3 फावटी जेन्ना गेले, हांव विरेश आशिल्ले, बाकीचे आमचे गांवचे लोक आशिल्ले, जेन्ना आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान घाला जाल्यार फक्त तो एक गजाल बेस्ट खेळटा ती ब्लेम गेम. माझे कडेन रिपोर्ट ना, ह्या डिपार्टमेंटान ह्या ऑफिसरा कडेन धाडलो, त्या ऑफिसरा कडेन धाडलो. आमी फक्त ऑफिसरा कडेन मेळपाक आसा. ही जी चीफ टाउन प्लॅनर आसा तिका खबर ना की रिपोर्ट कोण करता ते अजून. इतकी लायकी चलयल्या टीसीपी डिपार्टमेंटाची. आता ते कितल्या पासून लोक एक्सपेक्ट करता? वी आर एक्सपेक्टिंग एटलीस्ट मिनिमम 200 लोक. आणि आम्ही सगळे लोक फाल्यां वर्किंग जावन सुद्धा फाल्यां लोकांनी सांगला, आम्ही लोकांक अपील केला की गांवांतलो और घरांतलो एक मनीस सुद्धा आमचो भायर सरलो जाल्यार आमी इजिली वी कॅन एक्सपेक्ट 500. आनी तुमी रिसेंटली इलेक्शन आरजीपीची इलेक्शन जाल्ले तितून पळयला की 1816 मतां हे करमयकारांनी आरजीपीक दिल्ली आसा आनी सेंट लॉरेन्स हांगा आमी आरजीपीचो कॅन्डिडेट निवडून दिल्ले आसा. सो फाल्यां सरकाराक आमी सांगूंक सोदता की करमयकाराक तुमी ग्रांटेड घेयनाकात, कारण आज करमयकार तो सेंट लॉरेन्सचें सीट तर बीजेपीचें उडोवंक शकता आनी आपली कितें ती ताकद दाखोवंक शकता. जाल्यार ह्या फुडें 27 इलेक्शन आसा, पयस ना. लोक आतां सगळ्यो गजाली याद धरता. आयज लोक चिंतता आनी चिंतून मतां मारता. थँक्यू.